नमस्कार गोंयकारांनो, आता आम्ही सध्या काणका वाडा असा, वार्ड नंबर 2 म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाचो वार्ड असा हो. ह्या वाड्याचेर आता शेखर भाईन हेज्या पयलीं एक दोन फावटी व्हिडिओ केल्लो आहा, एक वरसभर पयलीं, की हे रस्ते आहा ते हांगासले जावंक ना म्हणून. तेज्या उपरांत तेजेर फॉलोअप ते चालू आसलें. आतां अशें कळोन येयलां आमकां की एक वरसभर पयलीं हेजो प्रोसिजर जाल्लो सगळो हे रस्तो करपाचो. तेज्या उपरांत कोणाचेच कांयच फॉलोअप जावंक ना. सो आतां हे रस्त्याचें काम सुरवात जाल्लेलें आहा, ताका लागून हांव सगळ्यान पयलीं थँक्यू म्हणटा तो आमचो आमदार जोशुआ डिसूजा, आमचो यंग लिडर सारको म्हापशेचो. तेणें हे फुडाकार घेवन तेज्या लिडरशिपी सकयल हें काम जाल्लेलें आहा. तेज्याच बरोबर शेखर बेनकर, ताकाय हांव धन्यवाद दिता की अशीं जीं कामां आहा पळय, लोकांची रखडलेलीं कामां आहा ती दारा पर्यंत जे होणके पडलेले आनी हांगा जर प्रॉपर रस्तो नासलो, लोकांक त्रास जाताले, बायलांक जावं दादल्यांक चलोन येवपाक वचपाक. सो हे अशीं जीं कामां आसलेलीं ती जे कोण प्रेझेंट कावन्सिलर आसले तेंच्यांनी निग्लेक्ट केली. हांव नकळो ती कित्याक लागून तेंच्यांनी कामां करूंक ना ती. वर्क ऑर्डर मेळोन सुद्दां जीं कामां स्टार्ट जावंक ना म्हणजे जी लोकांनी चिंतपाची गरज आहा. सो आतां हें काम स्टार्ट जाल्लेलें आहा, ताका लागून हांव हेंकां हे दोग जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. त्याच भायर आमचो शेखर नायक आसा, जो व्हिडिओ काडून अख्ख्या म्हापशे एका वाड्याचें न्हू तर अख्ख्या म्हापशेभर जें कितें जाता तें सगळें तो दाखयता आनी उक्ताडार हाडटा सत्य कितें आहा पळय. ताकाय लागून हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. अशींच ताणें फुडें कामां चालू दवरचीं. देव बरें करूं. रोड जो आसा तो वॉर्ड नंबर 2 येता आनी स्टार्टींग फ्रॉम साईबा बार रेस्टॉरंट टू लास्ट हरमलकर हावस मेरेन इतले मेरेन हो रोड आहा तो रोडाचें काम हें जातलें. इतलेंच सांगता. देव बरें करूं.